मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. कष्टांनी नष्टां सांपडल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो. शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा. शांतीच्या बंदरां आपल्या गोपार तुमकां तो आपयतसा. मनशाकुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा, तुका आपयतसा. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मगाचे न्हू ह्या 5व्या दिसाच्या ह्या मोठ्या रिट्रीटेन आमी भाग घेता आसतना आज जण एकल्यांक आमकां जेजू आपोवन आसा. ताच्या मोगा लागीं एक जावन जियोंक, ताचे थंय बळवंत जावन जियोंक तो जेजू आमकां आपोवणें दिवन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू आज पळया आमच्या मदें आसतलो फादर सेबेस्टियन रागा विशयान, राग ह्या विशयान शिकवण दिवन एक एक वस्तूचे आमी नियाळ करूंक जाय. ह्या मोठ्या रितीन ह्या एका वराच्या ह्या आराधनांत आमी नियाळ करता आसतना कितें सूख त्या दिसाची आसा. आज रागा विशयान, रागाद्वारी हांवें कितल्या लोकांक दुखयला, रागाद्वारी कितली बरी फ्रेंडशीप हांवें वेस्ट केला. आज चिंतून पळया. कित्याक प्रत्येक ते उतार म्हणटा सांपल तूं देवाचें मंदिर, देवाचो आत्मा तुजे भितर वस्ती करन आसा. हांगा म्हणटा की सिराक चॅप्टर 28 वर्स 2 भोव आपुरबायन देवाचे उतार म्हणटा की तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय भोगशी. तुज्या पेल्यान तुका कितें अन्याय केला तो अन्याय भोगशी. प्रत्येक तरान आज कोणें तुका अन्याय केलाय की, आज कोणाकी एक 10 लाख दिले जांफ्रो ताणें पयशे दिता आसतना म्हणला आज शिरापून थंयचो तूं खंतीन बुडलाय की, थंय तूं कश्ट नासाय की. म्हज्या मोगाचे न्हू एक घडीत हांव तुमच्या मुखार दवरतां. फाटल्या दिसांनी घडली एक घडीत एका भयणीन कश्टाचे पयशे प्रत्येक तरान एक फ्लॅट घेवंक तिणें 13 लाख रुपये एका एजंटाक दिलो. म्हज्या मोगाचे न्हू दीस पासर आज फालां म्हज्या म्हाका उरले पयशे दिवंक आसले नांवार जावंक ना. सुमार दिसांनी पळयता आसतना तो व्यक्ती त्या स्वतेना आपलोच मनीस, काशा मनीस, वळखीचो मनीस खंय गेला कितें गेला कांयच कळीत ना. थंय मागीर कळ्ळें तांकां सगळ्यांचे 10 लाख 5 लाख 13 लाख 15 लाख सगळ्यांचे ताणें घेतला. सुमार 80 लाखा वयर लोकांचे पयशे ताणें घेतला. म्हज्या मोगाचे व्यक्ती सोदला रे कितें खंय म्हणूना. आनी ह्या भयणी हर एक दिसा शिरापंक सुरू केले. म्हज्या कश्टाचे पयशे तो घेवन गेलो, तो बरो जावचो ना, तो बरो जावं वय. म्हज्या मोगाची जी आक्लास कितें ती बायल्या गांवांत कामां आसली, कश्टांनी काम केले पयशे ते एकदम खंतीन बुडली ती. दीस वेता म्हजो पिडेस जाली ती. हाय शुगर, हाय BP आल्ली पुरा पिडा तिच्या जिवितांत आयली. लास्ट तिका कांयच करूंक जावना, कांयच करूंक जावना. देदस्पर जावन एक राती फोन करून म्हणा लागली ब्रदर हांवें सुसायड करचें म्हूण डिसायड केला प्लीज. कित्याक म्हणल्यार सुसायड करचें म्हाका कितें तुवें कॉल केल्ले. ते म्हणटा न्हय ब्रदर म्हाका इल्लें शेअर करूंक आसा तुज्या लागीं. कित्याक हांवें कश्टांनी जोडले पयशे हो व्यक्ती खावन गेलो, हांव मेलारी ताका सोडची ना. जाल्यार मोरोंक आनी कोण सोडटा ती कळीत ना. आतां जीव आसतना तूं सोडनाय मेल्यार कांय करूंक जायना. सो म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भयणीक हांवें एकच म्हणलें पळय बाय
आज तुका हर एक पिडा तुझ्या कुडीन एंटर जाला. कळटा म्हाका रिणार आसाय तूं, कळटा म्हाका तुवें जोडले कश्टाचे पयशे, कळटा म्हाका कळच्यान की चड तुज्या देवाक कळटा आसा. त्या खातीर म्हज्या सिराकाचें पुस्तक म्हणटा की तुज्या पेल्यान तुका केल्लो अन्याय बक्षी आनी तूं मागणें करताय तेन्ना तुजी पातकां बोगसातली. जेन्ना तूं मागणें करताय तेन्ना देव वाट दाखयता तुका. आज ताणें 13 लाख घेतला म्हूण तूं आज खंतीन बुडोवन बुडोवन इरार आनी टेन्शनान वसाय जावं फुडो शिरापून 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 आज नाका जालें उलोवन उलोवन तूं पिडेस्त जालें. तो पयशे घेवन देंवला, तो आरामार आसा, ताची जर ती देव करता. बट तूं आज पिडेक वळख जालें. बाये, एक 13 लाख एक पिडा तुवें जिवितांत आयली, ती दिली गेली म्हणचीन, डॉक्टर दिला म्हणचीन. आज जावन ह्या भावान ब्रदर डॉक्टर दिल्ले जाल्यार होण ना, एटलिस्ट डॉक्टरान दिला, तेणें वखद दिला म्हणलें म्हण एक म्हज्या मदीं समाधान आसतलें. हाणें हो पयशे घेवनूच धांवलो मू. हांवें सांगलें बाई तुका बरें जावंक जाय, तुका बरें जावंक जाय, लांब आवक तुवें जियोंक जाय, भलायकी वोन जायचें जाल्यार तुका पयशे इम्पॉर्टंट न्ही. आज त्या भलायकी वोन जायचें जाल्यार तुका बोगसाणें इम्पॉर्टंट. त्या खातीर बोगसून मागोंक सुरू कर. ब्रदर म्हज्यान जायना. ती बॉम्बे रिट्रीटाक आयली. म्हज्या मोगाचे न्हू अंधेरी 3 दीस आमचे रिट्रीटान तिणें भाग घेतले. लास्ट वेताना म्हणाली ब्रदर हांवें भाव काळजांतल्यान बक्षिना, हे एक 13 लाख म्हणजे एक कोणाक दान दिला म्हूण चिंता आनी ह्या विशयान हांव चिंतिना. म्हज्या मोगाचे न्हू घरा पाटी गेली. घरा पाटी वचून सुमार 1.5 म्हयन्या उपरांत तिणें म्हाका फोन केले, ब्रदर फाल्यां म्हजें फ्लायट, हांव परतून म्हज्या मॅडमीन येवंक वत्ताय गेला, हांव भायल्या गांव वेता आसा. हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू देव विस्वासी, देव कितेंच सोण घालता आसतो. एक विजा जायनातली, इवन भायल्या गांव एंड करना आयली, हांगा कश्टाक सांपडली जाल्यार तिच्या मॅडमीन आफ्टर द रिट्रीट तिका कॉल केले. मॅडम म्हणाली म्हाका तुजी गरज आसा, ये आनी राव, तुवें चड काम करचें नाका, इल्लें काम केलां फुरो, सॅलरी पयल्याच्यानी चड, डबल सॅलरी हांव तुका दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू एक बोगसाणें ह्या भयणीच्या मोतीक समाधान लाभयलें. आज ती भायल्या गांवांत काम करता, मोतीक समाधान आसा, शुगर कंट्रोलर आसा, BP कंट्रोलर आसा, हर एक कंट्रोलर. आज तुजी खंत तुजी पिडा, आज तुजी पिडा आनी तुजी खंत तुज्या आत्म्याचे दबाव घालता आसा आनी तूं आत्म्यान सकयल पडटा आसाय. आज पयल्या सुवातेर फादर सेबेस्टियन आमकां शिकोवन दिता आसतना रागाद्वारे कितले होगडो घेतले, बरी फ्रेंडशीप तुवें होगडोन घेतला गे, स्वार्थाद्वारे बरे बरे हुद्द्यांत हांव सकयल पडलाय गे. तूं फ्रेंडशीप जोडचे कश्ट आसा म्हज्या मोगाचे न्हू. होगडोंक एकच म्हणटा ते होगडे. रिलेशनशीप गोबायलांमध्ये, भुरग्यांमध्ये, माय सुनेमध्ये, जाव्यामध्ये रिलेशनशीप पाडकन घेतला गे. आज त्या रागाद्वारे कितलं लुकसाण जाला गे. जस्ट चिंतून पळय, जस्ट आमकां रागाक कितली सायज म्हूण कळीत ना. राग कितलो व्हड, कितलो मोठो, कितलो लांब, कितलो बारीक आमकां कळीत ना. बट राग एक मारेकार सकत जावन आसा. राग तुका पाड करता, मुखल्याकी पाड करता. एक रागाद्वारे म्हज्या मोगाचे न्हू सगळ्यांची मुखां म्हळा तुवें बावयशे करियेत, बावयशे करियेत. त्या खातीर आज राग कंट्रोला दवरुया. राग कंट्रोल आमच्यान जायना जाल्यार तो देव तुज्या रागाक आज कंट्रोलाक करतलो. त्या खातीर आज तुजी अस्कत काय, ही एक अस्कत काय, हे पिडा. जेरोमिया चॅप्टर 30 वर्स 17 म्हणटा की हांव तुजी पिडा बरी करतलो आनी तुजे घाय हांव पेकयतलो. आज आमच्या काळजांत घाय पडला रागाद्वारे. आज कोणें रागान उरलेल्या तक्षण आमी एकदम देदोस्पर जाला, आमच्या काळजांत घाय पडला. म्हज्या मोगाचे न्हू त्या खातीर आज आमी त्या सगळ्या व्यक्तीक बक्षियां काळ जाता. आज ह्या भुरग्याचेर हॉट टेम्पर एकच रागार जाता जावं फर तुज्या बायलेचेर, घोवाचेर, तुज्या शेजारा, कुटुंबामध्ये आज राग आमची अस्कत काय जेजू म्हाका दवरया. सुमेची काकूत मागून घेवया. ह्या आदव्यांतान भोव आपुर्वेन कोणाक रागाद्वारे तुटयलाय आज तें परतून एक कन्न दिवंक जाय. प्रत्येक तरान म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या क्रिस्मसाची तयारी आमी आसता आसतना आपुरबायेन आमची काळजामनाची तपासणी करया. बरें एक बरया ह्या पेपराचेर कोणाचेर रागार आसा, कोणाचेर राग दवरला, रागाद्वारे कोणाची मना काळजां तुटय लागी, बेसा केला गी, विंगड केला गी, चिंतून पळया आनी मागा बोगसाणें. क्रिस्तांक
तुझ्या काळजान जल्म दिवं एक जागो गंदी ती देवाची मांडावळ. त्या खातीर आज देवाची ऐकायला मात्र पावना त्या उतराप्रमाणे जियेची. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू राग पयस करा. मोग जेजूचो आमच्या काळजांत वाळून येवं दी. तोच दुसऱ्या थंय वाळून येवच्या खातीर मागता आसतना दिमे घालया. एक घडी भर आमचो हात आमच्या काळजां दवरया. कोणाच्या रागार आसाय तूं, कोणा रागान तुवें उलोवन तांची मना काळजां बेसा केलाय तुवें, तांकां दुखयलाय तुवें, तांकां रडयलाय तुवें, तांकां विंगड केलाय तुवें. सगळ्या भावना सुमेच्या ते सरेंडर कर. सुमेचे दैवी काकू तुवें जिवितान वळोवन दिया वेळा. दैवी सक तुवें जिवितान देवन येवन दिया वेळा. दैवी कृपा तुवें जिवितान वळोवन दिया वेळा. पवित्र आत्म्याची उपस्थिती तुवें जिवितान देवन येवन दिया वेळा. सर्गीचे सकत तुवें जिवितान देवन येवचे खातीर विशेष खातीर ह्या वेळार मागया. सगळे दिमे घालया. येवकरीचें स्वागत करया. तो जेजू तुझ्या काळजांत येवंक आशिल्लो आसा. रिव्हेलेशन चॅप्टर 3 वर्स 20 तुझ्या काळजाच्या दारार हांव उबो आसा. काळजाच्या दारार. त्या खातीर देव कायनाक म्हणटा की कायन कायन कित्याक रागार जालें तूं, कित्याक रागार जालें. जर तुवें बरें केल्लें वयस जाल्यार कित्याक तुवें देवाक मानवो नजो, कित्याक तूं देवाक मानवो नजो. आज बरें कर. तूं देवाक मानवतलो जातालोय. कोणी एकलो वयर चडलो म्हणून तूं रागार रावं नाका. तुजो इश्ट भायल्या गांवांत गेलो तूं रागार मसरा रावं नाका. आबेलाची बली देवाक मानवाली कित्याक आबेलाचे नितळ काळीज देवाक ताणें दिलें. कायनाचे भितर मोसो रस्तो जावं फुरो. कायन सकयल पडून सुरू जाला रे. देव म्हणटा कायन कायन कित्याक रागार जालें, कित्याक तुज्या मुखामळ बावला. भितर राग आसता जाल्यार आमचे मुखामळ बावते आसता. हर एका वेळा आमच्या मुखामळा परजळ उराना. आज म्हज्या मोगाच्या न्हू तुमची मुखामळा बावूंक नजो. परजळीक जायचे तुमी. त्या खातीर परजळीक करतलो जेजू ह्या उंड्याचेर आमच्या मदें येते आसा. ते जेजू पळया तुमची मुखामळा परजळटली. आराधन तुका जेसू, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा. बापा आराधन तुका, बापा आराधन तुका जेसू, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा. बापा आराधन तुका जेसू, आराधन तुका आत्म्या, आराधन तुका महिमा त्रिएक. स्तुती महिमा बापा, स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा जेसू. पवित्र आत्म्या, पवित्र आत्म्याक महिमा. स्तुती स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा जेसू. पवित्र आत्म्याक महिमा. स्तुति महिमा बापा, हात वयर बद्दल जेजू आमी स्तुती करया. बापा पुता पवित्र आत्म्याक स्तुती कर म्हणया वेळा. पवित्र आत्म्याक महिमा. स्तुति महिमा बापा, स्तुति महिमा जेसू. पवित्र आत्म्याक महिमा. मॅथ्यू चॅप्टर 14 वर्स 13 म्हणटा की ही खबर आयकताच जेजू थंय भायर सरलो आनी एक दोणीर बसून एका वराविंगड सुवातेक गेलो. पण ती खबर मेळताच लोक शारांतून पांय वाटेन हारियेरींनी ताची वाट धरून गेलो. वर्स 14 अशें तो दोणीर वयलो. सकला देंवतना ते एकठांय सरलो. व्हड लोकां जमो देखताच ताचे काळीज कणवाळ्यान भरले आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली. ताचे काळीज कळवळले आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केले. म्हज्या मोगाचे न्हू आज हजारो हजारो भाव भयणी ह्या सुवातेर आमी त्या जेजूचे दिश्ट लावन आमच्या तोंडान ते तुका गळना आसा. आमी कित्याक कश्ट दिसान दीस आमच्या जैत वर्ते आसा. आज आमच्या कुडीक बोलना जावं फुरो. आमच्या मोतींत आज सकत ना. आमची मोत अस्कत जाला जावं फुरो.
कितेंय चिंतूंक जायना सांफ्रो भुरग्यांचे विशय गत करना स्वामी आमच्या जिवितांत आमी कष्ट दुख अनुभव करता स्वामी हाताखाली काम आमची पोंता पावनात रिणाक सांपडला सांफ्रो आज काही वसूंक जायना स्ट्रक जावन आसा आमी आमचो बिजनेस लॉस जाला आज जायती भावणी खती दुकान आसा आज जेजू जाणा तुझ्या जिवितांत दुबळे काय आत्मा जायत वर्ते आसा गे आज खंयच्या सवयेक वळख जावन तूं कश्टोन आसा गे आज रिणा सांपण तुझ्या लागीं कोणच येनासतना लोक तुजो निंदा करनासा गे तुझ्या म्हणल्यानी सगळ्यांक तुका हात सोडनासात गे पातये ते जेजूचेर पळय तुझी दुकां पसून काडून एकल्याचेर मात्र साथ आसा मनशाचेर न्हय कित्या सर्ग आनी संवसार असल्या आमच्या खातीर आयिल्ल्या आमची दुकां पसून काडटले ते जेजूक मात्र पळय आज देवाची उतार म्हणटा की कित्याक ताचे काळीज कळवळ्ळे आनी तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली तांच्या पिडेस्तांक ताणें गूण केली जायते पटी आमी बाबर्थ दंड हाडला जांफ्रो बाबर्थ अस्कस जाला जांफ्रो आज निजा धन्याचेर त्या सोडवंदार जेजूचेर आमचो पूर्ण भरोसो दवरया आमी कित्याक ताका असाध्य म्हणलें कितेंच ना म्हणटा की देवाची तर मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 मॅथ्यू चॅप्टर 19 वर्स 26 जेजू तांचेर आपले दिश्ट म्हणालो मनशाक असाध्य वय पूण देवाक सरसंगती साध्य मनशाक असाध्य वय मनशाक जायना वय आज देवाक सर्व संगती साध्य सर्व संगती देवाक साध्य जावन आसा आज जेजूक सर्व संगती साध्य जावन आसा लाजरस मेला रे लाजरस जीव उठोवंक ते जेजूक साध्य जावन आसलें प्रत्येक 38 वर्सां ताळ्या पडोन आसता त्या व्यक्तीक उबे करूंक जेजूक साध्य जावन आसलें 18 वर्सां पाठीच्या काळांत देवसराच्या बांदकणेन भागवाल्ल्या स्त्रियेक जेजूक नीट उबी करूंक साध्य जालें भुकेल्ल्या लोकांक जेवण दिवन तांकां दादोशी करूंक ते जेजूक साध्य जालें म्हज्या मोगाचेर तो जेजू ह्या युक्रिस्त हाजार आसा तो सडवंदर ह्या युक्रिस्त हाजार आसा तो जीवदाता ह्या युक्रिस्त हाजार आसा त्या जीवदाताराक च्या मुखार आमचे हात उक्ते दवरया अरे माग्या सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू सोम्या जेजू हांव तुका उलो मारता हांव तुका उलो मारता तूंच म्हजो आसरो सोम्या तूंच म्हजो आसरो सोम्या तूंच म्हजो आदार सोम्या तूंच म्हजो आदार सोम्या तूंच म्हजो जीवदातार सोम्या तूंच म्हजो जीवदाता सोम्या तुझे उतार म्हणटा की तुझे उतर म्हणटा की मनशाक ते असाध्य वय मनशाक ते असाध्य वय पूण देवाक सरसंगती साध्य पूण देवाक सरसंगती मनशाक असाध्य वय मनशाक असाध्य वय देवाक सरसंगती साध्य देवाक सरसंगती साध्य सोम्या जेजू सोम्या जेजू तुका सरसंगती साध्य आसा जेजू तुका सरसंगती साध्य आसा जेजू तुका सरसंगती साध्य आसा जेजू तुका सरसंगती साध्य हांव आसा तुजेर पातयेता जेजू हांव तुजेर पातयेता हांव तुजेर पातयेता जेजू हांव तुजेर हांव पातयेता तुजेर पातयेता जेजू हांव तुजेर तूंच पातयेता म्हजो आसरो जावन आसाय तूंच म्हजो आसरो जावन तूंच आसा म्हजो आदार जावन आसाय तूंच म्हजो आदार तूंच जावन म्हजें आसा सर्वस्व जावन आसाय तूंच म्हजें सर्वस्व तूंच जावन म्हजो आसा जीवदातार जावन आसाय तूंच म्हजो जीवदाता जावन तूंच आसा म्हजो सडवंदार जावन आसाय तूंच म्हजो सर्वदार जावन आसा सर्गीत हांव देवन येयलो जिवो उंडो तूं जावन आसाय सर्गीत हांव देवान आयिल्लो जीव उंडो तूं जावन आसा तूंच जावन आसा आल्फा आनी ओमेगा तूंच जावन आसा अल्फा आनी ओमेगा तूंच जावन आसा आराम आनी अंत्य तूंच जावन आसा आरंभ आनी अंत तूंच जावन आसा सासणीक जिवीत तूंच जावन आसा सासणीक जिवीत तूंच जावन आसा सडवंदार तूंच जावन आसा सर्वंदार तूंच जावन आसा म्हजो बरो गवळी तूंच जावन आसा म्हजो बरो गो हालेलुया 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 सर्गात हांव देवल्या देवा म्हणून गायना धोरी म्हणी आवळा सरकार तव देवल्या देवा तू जालो उड्याचेर सर्गात हांव सरकार तव देवल्या देवा तूं जालोय तू जालो उड्याचेर सगळे सांगात म्हणून सर्गात हांव देवल्या सरकार तव देवल्या तुझ्या मोगाचेर देवा मोगा जेजूच्या मोगान एक सरावी आमी
तू मुझे भितर आयल्यार तू मुझे भितर आयल्यार हांव जातलो तुझे मंदीर तुझे खातीर हांव जियेता महिमा तुझी हांव गायता बापा आराधन तुका जेसू आराधन तुका आत्म्या आराधन तुका महिमा त्रिएक देवा हालेलुया हालेलुया अरे मागया आमच्या मोगाचेर जेसू तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका भर सुम्या जाणवायच्या आत्म्या म्हजे दार सुम्या म्हजे अस्क काय पयस काय सुम्या संवसारांत सगळं आयसुयेत असत्या विठ्ठलाची असत्या मरणाचे तणेर असत्या लास्ट स्टेजीर असत्या कष्टातल्या दुकान गळयतल्या रिणाक सापडलेल्या आज प्रत्येक पिढ्यान वळवळतल्या प्रत्येक कॅन्सरच्या पिढ्यान वळवळतल्या हजार लोकांनी हांगा बरोवन दवरला जेजू तांची काकूत कर जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर जेजू अभिषेक कर जेजू तुझ्या स्पिरिटान भर जेजू तुझ्या अमोलिक रक्तान नितळ कर जेजू तुझी कृपा आमचे देवय जेजू तुझ्या स्पिरिटान आमकां भर जेजू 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 सगळे उला मर्यादा जेजूक आमी आवडा त्या सडवंदराक आमी उला मारया ताचेर मात्र म्हज्या तुज्या समस्या परिहार करून जाता ताचेर मात्र म्हज्या भुरग्यांक आपणूक जाता ताचेर मात्र म्हज्या भुरग्यांचो फुडार सारको करून जाता ताचेर मात्र आमच्या सगळे समस्या परिहार करून जाता आमच्या तळांत तुका ताचेर मात्र पुसूंक जाता त्या जीवदाता आराधन कर म्हणी आवडा आराधन तुका जेजू आराधन तुका स्तुती तुका हकलाप तुका पदवी तुका जेजू हालेलुया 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 जेजू हालेलुया जेजू आयसीयूत नसता विठ्ठलाची साज हॉस्पिटल वळवळ नसल्या वखदा घेऊन कांटाळल्या त्या तुझ्या भुरग्यांचे दायद जेजू आज तुझी भुरगी तुझ्या दुःखा गळून असतात जेजू आम्ही अस्कय जेजू आम्ही अस्कय जेजू आमचे दायद कर जेजू आमची काकूत आज कोणाचा रिपोर्ट असा आज कोणते टेस्ट असा जेजू आपोड जेजू तुझ्या रक्तान नितळ कर खंयच्या टेस्ट तुमच्या जेजूच्या बरोबर आज खंयचो रिपोर्ट येवचो आसा जेजू बरोबर त्या तुम्ही असाध्य म्हणलं की ते सुना हालेलुया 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 येशू हालेलुया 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 आराधना तुका महिमा तुका वाकड तुका पुराय सुराय काकूदा देव महिमे देव आमचो आसरो आमचो जीवदातर आमचो आधार आमचो आराम अंत तू जावन आसाय सर्वस्व तू जावन आसाय सर्गीत हांव देवर जीव उडतो आसाय तुवें म्हळाय कळवण नाका हांव तुमच्या सांगात आसा म्हळाय तुवें सारे खत करचे सोडा म्हळाय जेजू तुवें म्हळाय सुम्या हांव तुका अनाथा बरें सोडिना म्हळाय वय सुम्या तुवें म्हळाय सुम्या समाधान हांव तुका दिता म्हळाय जेजू तुवें सांगलाय कश्ट जालो म्हजे शिया म्हळाय सुम्या तुवें सांगलां हांव खालते आनी बळ्या काळजो म्हळाय जेजू तुवें सांगलाय जेजू हांव सोरम आनी अंत म्हळाय जेजू जेजू तूं म्हजो धनी तूं म्हजो सुमी तूं म्हजो सडवता तूं म्हजो जीवदाता तूं म्हजो आदार जेजू तुका आराधना तुका वाकणी तुका स्तुती तुका पदवी जेजू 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 तुका एकलाग स्तुती जेजू तुका एकलाग समय आराधना करता तुका एकलाग स्तुती करता तुका एकलाग वाकडटा तुका एकलाग धीर वाजता तूं आमचो आदार जेजू हालेलुया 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 त्या जेजूचेर आमचे दिश्ट कांचावया म्हाका आळ इश्ट आमचो जावन आसा तो केदीच आमकां सांजचेत आसलो सोडचेत आसलो धनी न्ही रात आनी दीस आमचो मोग करता तो आमी कितले पयस ताचे तोंड गेला रे तो आमकां सोदून आमच्या लागीं तो आयला केदीच आमकां सोडिना आमच्या मोगाच्यान तो
तो विस्वासी आणि विस्वासी तर जेजूचे दिश्ट लावया हांगा असल्या टेस्टमनी आमी आयकुया वेळार. हांव मारिया गोवातान उलयतां. म्हज्या भावाची टेस्टमनी दितां. म्हजो भाव कुवेट काम कोत्तालो आनी एक दीस अकस्मात ताच्या रायट हँड सायडीक अर्द्यांक दुखपाक लागलें. खूब दूख आसली. ताका कुवेट हॉस्पिटलांत एडमीट केलो आनी एंजियोग्राफी केली. ताका 4 ब्लॉक मेळ्ळे. ताणें दुसऱ्या दिसाक डिस्चार्ज घेवन तो गोंया आयलो आनी पोतून एंजियोग्राफी केली. हिंगा गोवा हॉस्पिटलांत ताका सेम मेवलें. 98% आसलो. डॉक्टरान सांगलें स्टॅन घालपाक ट्राय करुया म्हूण. जायना जाल्यार ओपन सर्जरी करूंक पडटली म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी प्रे करपाक सांगलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलो. हांवें देवाचें उतर म्हज्या भाव भयणाक धाडलें आनी आमी सगळीं रिपीट करीत रावलीं आनी ताजी एंजियोप्लास्टी आसली त्या दिसाक आमी थांबनासतना मागणें करीत रावलीं. देवाचें उतर रिपीट करीत रावलीं. डॉक्टरान 2 वरां ट्राय केली आनी लास्ट मोमेंटाक डॉक्टरान होप सोडलो तेन्ना अवचीत तो ब्लॉक ओपन जालो आनी आतां ताका स्टॅन घालां. आतां म्हजो भाव बरो आसा. तेच भाशेन आतां ताचे आनीक 3 ब्लॉक उरल्यात. ते सगळे बरे भाशेन जातले म्हूण हांव आदी फुडें देवाक आर्गां दितां आनी दिनवासतां. थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस. तसोच हांव ब्रदर प्रकाशाक आनी ताचे टिमीक देव बरें करूं म्हणटा आनी तांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागता. जाणेकले आमी क्रिस्तांतल्या जेजू लागीं आमचे दिश्ट कांचोवया. विशेष दिनास मागया आमचेले कोणें सगळ्यांनी माग म्हणला. जाणेकल्यांक जेजूच्या आतां समर्पीत करून सांगात म्हणून ह्या वेळार सत्मंता देवाक सर्वपदेदार बापा सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या पुता आमच्या सोम्या जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत समवलो ओंकार मरयेंतान जल्मलो पोंस पिलाता काल ताणें कस सोंसले ताका कुर्सार जडलो तो मेलो आनी ताका निकेपिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर्वपदेदार देव बापाच्या उजव्यार बसला तेंता जिव्यांनी मेल्यांची मुनसुबी करून घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जीवनपण ससनाचे जिवीत आमेन. Psalm chapter 16 verse 8 म्हणटा की सर्वेस प्रभू सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता. म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदीस हालसो ना. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुजें नांव पवित्र जावन तुजें राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशी ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळ्यान पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. Psalm chapter 17 verse 8 सुम्या तुज्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख तुज्या पाकाड्याच्या सावळ्यान म्हाका लिपय. आज सुम्या आम्हा सर्वांक आमकां प्रत्येक तरान तुज्या पाकाड्याच्या सावळ्यान म्हाका आमकां लिपय. नमान बरे कृपेन बरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम ते तुसदेव and same for the Jesu. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पियांका ती विनंती कर आता आमी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 34 verse 8 साका आनी पळय सर्वेस्पर कितलो बरो ताका शरण येता ती सुभागी साका आनी पळया सर्वेस्पर कितलो बरो. नमान बरे कृपेन बरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम ते same for the Jesu. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पियांका ती विनंती कर आता आमी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 57 verse 1 म्हजी काकूत कर देवा म्हजी काकूत कर कित्याक हांव तुका शरण येता. विघ्नां सोंपासर तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत हांव आसरो घेता. विघ्नां सोंपासर आज तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत आमकां आसरो दी सुम्या आमकां राखोन व्हर. नमान मेरे कृपा मुरलेले सुमी तुजे संगता श्रेम ते देव and same for the Jesu. भगवंती मरिये देवाची माय आम्हा पियांका ती विनंती कर आता आमी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. Psalm chapter 61 verse 4 तुज्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी. तुज्या तंबान म्हाका सासनाक रावोंक दी. तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंत म्हाका आसरो दी. तुज्या पाकाड्याच्या सावळेंतच म्हाका आसरो दी कित्याक हांव सुरक्षीत उरतलो.
सोम्या तुझी काकूत मुझे देवय महिमा बापा आणि पुत्राक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. सांगता म्हणी ह्या वेळार सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या तीन मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. जॉन चॅप्टर 12 वर्स 46 म्हणटा हांव एक संवसारा उसवाड कसो आयला देखून म्हाका सत मानतलो काळोखांत उरचो ना. म्हाका सत मानतलो तो काळोखांत उरचो ना. ते जेजूचेर पूर्ण पातयेणी दवरली आनी आमच्या कुटुंबाच्या सर सोन्या खातीर मागया. आमच्या कुटुंबांत जाल्यार असमाधान इराराय झगडे असमाधान अडकळ्यो संपूर्ण सुमेच्या हातान आमी समर्पित करया. कित्याक तो विस्वासी सुम्या आमच्या कुटुंबातली सर्वणी तुज्या मुखार उबारता जेजू. गरीब काय तुज्या मुखार उबारता जेजू. पैशाची समस्या तुज्या मुखार उबारता जेजू. रीण तुज्या मुखार उबारता जेजू. हातागाले कामर्त्याक रावला तुज्या मुखार उबारता जेजू. आज कितली कुटुंबां आज कश्टान आसा जेजू. संवसार भर आसता कुटुंबान कितें ना कितें समस्या आसा. भुरगीं आवपाची उतर आयकना. भुरगीं अस्कत जाल्यार शिकनात. भुरगीं जावं फुडें आवपी दोळांतले दुकां गळोन आसा जेजू. आज मागता हांव सुम्या कितल्या गोबेलांमध्ये शांती समाधान ना उसांबळाय अडकळ्यो नाका जाल्यो संवयो हे सगळ्या बंदकणीतावन आमकां जण एकला सुटकला दोनी हात आमचे वयर उबारे जाता जाल्यार आनी सांगाता म्हणून ह्या वेळार म्हणया आमी जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तीन मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. साम चॅप्टर 105 वर्स 7 म्हणटा की तसो सर्वेस आमचो देव सगळ्या संवसारात ताची पदवी चलता. आज तरणाट्या खातीर प्रत्येक युवा जाणां खातीर आज प्रत्येकीत त्या युवा जाणांक काम ना तांकां जेजूच्या मुखार उबारया. कश्टान दुखान इराणान आसल्या सगळ्या आमच्या भुरग्यां खातीर आमी जेजूच्या मुखार उबारया. ल्हान भुरगीं पिड्यान आसात कश्टान आसात. आज कितले तरणाटे हातागेले कामां पोंता पावनात ह्या सगळ्या भुरग्यांक आमी जेजूच्या मुखार उबार मागया. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चावामरिफात आमची आनी सगळ्या संसाराची काकूट कर. सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तीन मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मो आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकाच्या फरीपणापासून. साम चॅप्टर 27 वर्स 7 सर्वेस हांव तुका उलो मारता म्हाका आयक म्हजी दया कर म्हाका जाप दी. आज प्रत्येक तरा मागया कितले विजाना कामाच्या समस्या आसा रीण आसा. आज मागया प्रत्येक तरा
कितले लोक बेबतेपणान वायट सवयेन अनिश्काळपणान आज नाका जाल्यार सवय कश्टत आसा हे सगळ्या बाबण्या सुमेचे ते समर्पित करया हे तिसऱ्या मिसऱ्या माग्या भुरगिनांतल्या जोड्यांक जेजूच्या मुखार उबारया माग्यांक कितल्या तरणाट्या सैरिके मेळनात आज तांचे खातीर माग्या प्रत्येक कोणाची केस कोर्टांत आसा तांचे खातीर माग्या विशेष कितल्या जैलांत आसा तांचे खातीर माग्या आज प्रत्येक तरान कोणा फसयला आज एकामेकाची कोर्टान केस आसा हे सगळ्या बाबण्या सुमेचे ते समर्पित कर माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या परिपणापासून सौतम मिस्त्र आमच्या भाग्यवान बापसाहेबा खातीर सगळ्या कार्डिनलां खातीर सगळ्या आर्चबिस्पां खातीर सगळ्या बिस्पां खातीर सगळ्या याजकां खातीर धर्मयण्या खातीर डिकान्सां खातीर सेमिनिस्टच्या सगळ्या ब्रदर्सां खातीर आणि माग्या म्हज्या मोगाच्यान कितले लोक स्मितीसपणान जीवन आसा तांची काळजां मनां परिवर्तन जावचें तर माग्या कितले भावणे वर्सां दुस्मान कांय दवरन आसात भोगसूंक जायना राग आसा आज कोर्टान केस करन आसा डायवर्स एप्लाय करन आसा तर देवान घडले ते मनशार मोडिना जावं आज तोच जेजू परतून एकवट उंदी सगळ्या बंदकणीतून सुटका आनी सडवण लाबंदी आशीर्वाद तुमच्या जिवितां वळोवन चित्र माग्या जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर ससनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुझ्या ती मोगाच्या पुताची आमच्या सोम्या आणि सर्वदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आणि रगत आत्मा आणि देवपण आमच्या पतकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पतकाच्या परिपणापासून पांचवो मिस्ते जाता जाल्यार आमी दिमी घाली आनी माग्या सगळ्या पिड्यात हांव म्हाका सुटका लाभय जेजू साम चॅप्टर 6:4 म्हणटा की परतून ये सर्वेस्परा म्हजो जीव निवार तुज्या मोगाक लागून म्हाका वाटय कॅन्सर जावं फ्रो लिव्हराचे समस्या जावं फ्रो आज जावं फ्रो किमो घेतला जावं फ्रो आज कोणी रिपोर्टा वेट करता आसा जावं फ्रो ब्लड दिला जावं फ्रो आज माग्या सुमेची वर्ती सकत आमच्या जिवितां वळोवन दिया वेळा जेजू तुजी गुण जो सगत आमच्या कुडीच्या विश्वानी देवय जेजू आमी अस्कस जाला आमचे शिरो अस्कस जाला जेजू आज आमच्या हाडांनी बोळना आज दोळाक दिसना आज कांगाल जावन आसा जेजू प्रत्येक तर हांतुळना तर उठोवंक जायना वखदां घेवन थकोन गेला वखदां घेवन कांटाळून गेला जेजू तूं एक क्लोज आमचो बालाकीचो दातार जावन आसाय तुजेरच दिश्ट लावन आसा जेजू ते युक्रिस्ताची किरणांत आज भलायकी आसा म्हाका भलायकी लाभय जेजू सगळ्या वायटांत निवार तुज्या कृपेन भर सक्त्यान भर पदवेन भर ध्यानान भर म्हणून जण एकले आमी सांगात म्हणून म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पश्चामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर
जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कष्टाच्या पशामरिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. हे भगवंता देवा, हे भगवंता बळवंता, हे भगवंता आम्हारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. आमच्यामध्ये असलो फादर सेबेस्टियन हे आराधन या वेळार मुंदरून वरतले आणि शिकवण्याद्वारे रागाविषयन अपूर्व शिकवण देऊन आज आमची काळजा मना सुम्याला घ्या मुबारिया. My dear people of God, म्हज्या देवाच्या लोकांनो, happy to once again join you all परत एक पावटी तुमकां मेळूंक हांव खुशाल आसा. during this season of Advent, या आदवेंताच्या काळार when we are going to reflect upon केन्ना आमी नियाळ करचेर आसा various topics, वेगवेगळ्या विशयांचेर. and for few days we have taken आनी थोड्या दिसां खातीर आमी घेतला deadly sins that are proposed by the church. इगर्ज मतीन आमकां दिल्ली ती महापातकां. We know that are mortal sin, venial sins. आमी जाणाव ते मनशाकुळाचे व वेगवेगळे पातक आसात. There are also some sins which are called deadly sin. तशेंच पातक आसात कोणाक आमी महापातक म्हणटा. One of them is anger. तांचे मदले एक जावन आसा So there are राग. 7 deadly sins, but one of them is anger. तर 7 महापातकां मदले एकले जावन आसा राग. And today we are going to meditate or reflect upon this deadly sin, namely anger. आनी आज राग म्हणल्या या महापातकाचेर आमी नियाळ करचेर आसा. Anger, my dear people, if you see, it's just one word short than danger. मोगाच्यानो, तुमी पळयल्यार राग हो जायते वरतो तो शब्द आसा. So anger and danger. तर राग आनी तशेंच खतरो. Only the letter D is missing in the word anger. या दोगां मदें थोडोच तो व्यक्तास आसा. Which means we should understand how danger this anger, this emotion is. तर आमी समजून घेवचे हे राग हे भोगणा कितले व्हडते आनी कितले कश्टदायक आमकां जाता म्हणून. I wanted to tell you today हांव तुमकां सांगूंक आशेता how we need to कशें आमी do our work, आमचे काम करीचे or how we need to deal with this emotion, वा कशें या भोगण्या सांगाता आमी जियेचे, or how do we handle this emotion. वा कशें या भोगण्या सांगाता आमी रावचे. What does the Bible teaches us about this emotion? या भोगण्या विशयान पवित्र पुस्तक आमकां कितें शिकयता. And few examples from the scriptures. आनी पवित्र पुस्तकांतूनच थोडे उदाहरण. So calm, say calm. तर शांतीन आमी कार्य करचे. English word calm, C-A-L-M. ते इंग्लिशेचो शब्द जावन आसा काम म्हळ्यार शांतीन. Say calm, Hindi word. उपरांत हिंदीचो शब्द काम म्हळ्यार आमी कार्य करचे. How we have to have ourselves very calm and composed कशें आमकां आमी शांत आनी थंड आमी दवरचे. when we deal with the work, the persons, the situations. केन्ना आमी कामां सांगाता, लोकां सांगाता आनी परिस्थिती सांगाता आसता. How many of you get angry? तुमचे मदली कितली रागार जातात. How many of you get very angry? तुमचे मदली कितली जायते रागार जातात. How many of you are feeling that you should get up and come and beat me now? तुमी कितले अशे भोगतात की तुमी आतां येवन म्हाका मारीचे म्हणून. We
all of us get angry. आमी सगळीच रागार जाता. Whether this emotion, anger, is good or bad. पूण ही भोगणां बरी की वायट? My dear people, this emotion मोगाच्यानो हे भोगणां tells us आमकां सांगता whether this emotion is good or bad. की ही भोगणां बरी आसा की वायट आसा. It depends on the actions that we make. आमी कार्य करचे ताचेर ते होंदून आसा. Getting angry is not the problem. रागार जावचे ते समस्या न्ही. It is not sin. ते पातक न्ही. It is not a deadly sin. ते एक महापातक न्ही. It all depends on how we react. आमी कशे ताका परतून करता ताचेर ते होंदून आसा. So this emotion, my dear people, तर मोगाच्यानो असली भोगणां has got creative force ताका जाय ते एक वेगळेच उर्बा आसा. as well as destructive force. ताका एक रसची तशेंच नाश करची एक सकत आसा. It has got a power to create certain things within us and outside. आमच्या थंय तशेंच भायर थोडी संगती रसूंक ताका पदवी आसा. It also has got a force to distract within us and outside. तशेंच आमच्या भितर आनी भायर नाश करूंक ताका सकत आसा. When we speak about a destructive force, केन्ना आमी नाश करचे त्या सक्ते विशांत उलयता. it affects two people. ते दोन लोकांक ताचे कश्ट जातात. One, myself, एक जावन आसा म्हाकाच. an individual. म्हाकाच एक व्यक्ती जावन. When we get angry, we don't know what we say, रागार जाताना आमी कितें सांगता तें आमकां समजना. what we do, आमी कितें करता, how we react, आमी कशें कितें सांगता, where do we go. आमी खंयसर वेता. Your response could be, you may drive fast, जावंक पुरो तुमीच जायते you थकून may वेता. speak fast, तुमी जायते वेगी उलयता. we may hit at somebody. जावंक पुरो कोणाकी मारतात. So these are all a result of a destructive force of this emotion. तर ह्या भोगण्या विशयांचे कितें नासाची पदवी आसा ते सगळे ताचे परिणाम आसा. First of all, it affects us. पहिले ते आमकांच कश्टाक हाडता. Secondly, others. दुसरे हेरांक कितें कश्ट When we दिता. get angry on certain issues, आमी खंयच्याय विशयांचेर रागार जाताना we feel that how we can tackle that man, आमी चिंता कशें त्या मनशा सांगत हांवें how do रावचे, we attack him, कशें ताचे वयर आमी मार्द करीचे, how do we deal with that man. कशें त्या मनशा सांगत हांवें कितें तरी करीचे. So these are the things are going into our minds. तरी सगळी संगती आमच्या मतींत As a येतात. result, sometimes we act. ताचे परिणाम जावन आमी थोडे पटी असले कार्य करता So it brings a distraction force on somebody outside. जे हेरांचेर भायर असल्या हेरांचेर ते नासाचे सकत हाडता. We know from the scriptures, example, आमी जाणो पवित्र पुस्तकाच्या उदाहरणांत Abel and Cain, कायन आनी आबेला विशांत brothers are killing each other. भाव भाव एकामेकाक जिवेशी मारतात. Brother kills his own brother out of anger. रागार भरून एक भाव आपल्याच भावाक जिवेशी मारता. You see, neither he was at happy, तुम्ही पळयात तोच खुशाल जायना nor he made his brother to be happy. आणि आपल्या भावाकी खुशाल जावंक तो दिना. It kills physically the brother, तो आपल्या कुडी रुपार आपल्या भावाक जिवेशी मारता and he kills psychologically himself. आणि आपल्याच तो मानसिक रुपार आपल्याकच जिवेशी मारता. We have an example of Moses. आमकां मोइशेचे उदाहरण आसा. He never might have thought that he will sleep and next day morning he will get up and go and kill one of the Egyptian. ताणें केन्नाय चिंतूंक नासलें की न्हिदून उपरांत तो दुसऱ्या सकाळी खंयच्या तरी इजिप्तकारांक तो मारूंक वेतालो म्हणून. Out of anger, रागार भरून result is murder. ताचे परिणाम जावन आसा जिवेशी मारचे. This is just one or two examples that I want to tell you about a destructive force हे एक वा दोनच उदाहरण आसा जे हांव सांगूंक आशेता ते नाश करचे सक्ती विशांत of this emotion. ह्या भोगण्याचे. If Cain, जर कायन, if Moses, जर मोइशे, if they have to act, जर तांणी कार्य करूंक if they have to आसलें, work जर तांकां काम करूंक आसलें, calm say calm, जर शांतीन कार्य केल्लें जाल्यार then there might have not been a murder. तर थंयसर ते जिवेशी मारी नातले. But they were not calm. पूण ती शांत नातली. They only did calm. ती फकत कार्य करनासली. Therefore, my dear friends, देखून समोगाच्या इश्टानो, out of this emotion,
ह्या भोगणात हांव These two forces are within us. हे दोन सगत आमचेच भितर आसात. The number two, it has got a creative force as well. दुसरे ताका एक रसची सगत आसा. When we get angry, केन्ना आमी रागार जाता that we have to, one has to think त्या वेळार एकान चिंता जे that I will do and show to them. की हांव कितें तरी करून तांकां I दाखयतलो will म्हणून work hard and prove to them. जायते काम करून हांव तांकां सिद्ध करून दाखयतलो. So this type of attitude also can come within us. तर असले आचरणी आमचे थंय उपसता And that is a good thing. आनी ती एक बरी संगत जावन आसा. If somebody has told your sons and daughters are not good, जर कोणी सांगला तुमचे पूत वधू बरी न्ही they are bad. ती वायट आसात. Or if a husband is telling to a wife, वा एक घोव आपल्या बायलेक सांगता or vice versa, wife to husband, वा तशेंच बायल आपल्या घोवाक सांगता. we take this force into our heart and mind. आमच्या सकाळ सांतानी मनान ती सकत आमी We घेता work towards this. आनी ताचे सदी आमी काम करता. For example, if a teacher has told to a child, उदाहरणा खातीर एका शिक्षकान आपल्या भुरग्याक सांगला or जाल्यार a teacher is telling to your parents वा शिक्षकान आवय बापेक सांगला that your जाल्यार son cannot do well, की तुज्या पुताक बरें शिकूंक जायना. if that particular person is thinking, जर तो मनीस थंयसर चिंता I can do, म्हाका करूंक if I जाता, work hard, I will also shine out, जर हांव कश्ट केल्यार हांव पडसळटलो, I can stand out from this crowd, म्हाका ह्या सगळ्या खेटींत म्हाका आज पडसळूंक out जाता. of anger. त्या रागाद्वारे If he is making use of this force जर ह्या सक्तीचो तो उपयोग as करता a जाल्यार creative force, एक रसची ते सक्ती बरी it will be beneficial. ताचे खातीर ते It उपयोगाचे is जाता. beneficial for oneself ते ताचे खातीर फायद्याचे and for others. तशेंच हेरां खातीर ते फायद्याचे. Therefore, my dear people, we need to choose. देखून मोगाचे न्हू आमी सवीन साजे. Getting angry is not a problem. रागार जावचे ते समस्ये न्ही, It is not bad. ते वायट न्ही, It is not sin in itself. ते कशेंच पातक न्ही, It's also one of the emotion. ते एक भोगणा बरी जावन आसा. Only how do we handle these two forces which are coming out of this emotion? पूण ह्या भोगणांत हांव येवचे ते सगत आमी कशें ताका सांबाळटा. It's a gateway ते जावन आसा एक दरवाटो to so many other problems. जायत्या हेरा समस्यें खातीर. Anger is a gateway राग एक दरवाटो जावन आसा to so many other problems. जायत्या दुसऱ्या समस्यें खातीर. Book of James chapter 1 verses 19 says, जाकोबाचे पत्र अवस्वर 1:19 सांगता, म्हज्या अतिमोगाच्या भावा भयणीनो, इतले तुमी बरें करन जाणा जाया. हर एक मनशान जाय जाय आयकूंक सोडसुडीत, पूण उलोवंक सवकास, राग करूंक सवकास. yes, my dear friends, वै मोगाच्या we इश्टानो, must understand आमी हे समजून घेवचे that we have to be quick की आमी सवकास जायचे, to listen, आमी आयकूंक जाय ते सुडसुडीत जायचे, slow to speak, पूण उलोवंक आमी सवकास जायचे. listen more, चड आमी आयकचे speak less, आनी उणे आमी उलयचे, because our words can do wonders. कित्याक आमची उतरां विस्मिता करूंक शकतात. You see, when we get angry, तुमी पळया केन्ना आमी रागार जाता, we respond in a 2-3 ways. जायत्या 2-3 रितींनी आमी थंयसर जवाब दिता. Either we say something एक तरी आमी कितें तरी सांगता or we act. वा कितें तरी कार्य करता. Saying could be that we say bad words, जावंक पुरो थोडे पावटी आमी वायट उतरां उलयता, we say very harsh words. जायते कठीण उतरां आमी उलयता. When we say, we also act. थोडे पावटी आमी कार्य करता आसतना We may beat them, आमी कोणाकी मारता, we may bring damage to other persons. आमी हेरांक थंयसर कितें तरी घात वा बाद करता. Both are bad. वच जावंक पुरो ताचे काणी सट. This action of ours only will decide आमी जे कितें ते कार्य करता तेच निश्चय whether करता the anger that I got, की म्हाका आयिल्लो तो राग, the anger, emotion that created in my mind म्हज्या मतींत आयिल्ला ते रागाची भोगणां is good or bad. ती बरी की वायट. You see, God has created 2 ears, तुमी पळया देवान 2 कान रचल्यांत, but only 1 mouth. पूण एकच तोंड रचला. 2 eyes, 2 दोळे रचल्यांत, only 1 mouth. पूण एकच तोंड रचला. We have to see everything that God has created. तुमी पळयला जे कितें देवान रचला, We need to listen to the people, all those who are saying good and bad. जी सगळी बरे वा वायट उलयतात तांकां सगळ्यांक आमी आयकचे. Listen more, चड आयकया, but speak less. पूण उणे उलया.
and let us not be very quick to answer. आणि जबाब दिवंक आमी जायते सुडसुडीत जावचे नाका. Wait and ponder over the words that we are going to utter. आमी रावया आणि उलोवचे आसा त्या उतरांचेरच आमीच नियाळ करया. Because out of anger, if we have spoken some words, कित्याक रागाद्वारे आमी कितें उतर उसारता जाल्यार we cannot collect it back. ताका आमकां पाठीकाण घेवंक जायना. The words that are uttered एक पावटी उलयल्ली ती उतरां has gone out already. ती भायर थंयसर गेल्यांत. It cannot be collected back. तांकां आमकां पाठीकाण घेवंक जायना. Therefore, देखून words can fuel उतरांक थंयसर जायती उर्बा दिवंक जाता or diffuse anger. वा जावंक तांकां रागांक वाडोवंक जाता वा रागाक शांत करूंक जाता. Words can fuel रागाक जायते वाडोवंक जाता or वा diffuse anger. शांत करूंक जाता रागाक. That's what we read in book of Proverbs chapter 15 verses 1. तेच आमी वाचता मुणयोंचें पुस्तक अवस्वर 15:1. मोवाळ साप राग मोवाळटा पूण कठीण साप राग साळयता. Soft answer turns away wrath, मोवाळ साप राग निवळायता but harsh word stirs up anger. पूण कठीण साप राग साळयता. Whether we want to fuel it जर आमकां रागाक वाडोवंक आसा or we want to diffuse it, वा आमकां तें शांत करूंक आसा, when we are faced with केन्ना आमचे मुखार आसता the chance to fuel or diffuse anger, एक अवकाश रागाक शांत करचे वा वाडोवचे, what words will you choose? कसली उतरां तुमी विंचतल्यात? Not all anger is bad. सगळे राग वाईट न्ही. There is a righteous anger that has a place. एक असोही राग आसा जो नितीवंत जावन आसा. See, I said words can do wonders. पळय हांवें सांगले उतरांक विस्मिता करूंक जातात. Words can harm. उतरांक थंयसर जायते कश्ट दिवंक जाता. Words can build and break. उतरांक बांदूंक जाता तशेंच मोडूंक जाता. Words can fuel the anger or diffuse the anger. उतरांक राग वाडोवंक जाता वा राग थंडी करूंक It's all जाता. up to us to choose the words when we are in anger. ते सगळे आमकांच आसा आमी विंचचे खातीर आमी कसली उतरां विंचता म्हणून. And finally, what I want to tell you is, my dear people, आनी अखरीक हांव सांगता तुमकां मोगाचें न्हू, there is a righteous anger. एक नितीवंतपणाचो राग आसा. That is what in the life of Jesus we see. ते पळयता आमी जेजूच्या जिणेंत. In the Old Testament, in the life of Nehemiah we see. पोरण्या सोल्यान नेहेमियाच्या जिणेंत आमी पळयता Jesus got angry जेजू रागार जाल्लो for right thing. ते सारके आसले त्या संगती That is खातीर. justified as a righteous anger. ताका आमी एक नितीवंतपणाचो राग म्हूण सांग येता. He did not use harsh words. ताणें थंयसर कठीण उतरांचो उपयोग करूंक ना. He did not break their hearts. ताणें तांची काळसां मोडूंक नात. He spoke a right thing, ताणें सारकी उतर उलयले, right words, सारकी उतरां, right actions. तशेंच सारके कार्य ताणें केलें. Therefore, it is judged us देखून ताका आमी सोलवयतना as a righteous anger. आमी ताका पळयता ताची परीक्षा करता एक नितीवंत राग म्हणून. Therefore, my dear people, देखूनच मोगाचें न्हू, calm say calm. शांतीन कार्य करा. When we are in anger, केन्ना आमी रागार आसता we should not take any major decisions. आमी खंयचेय व्हडते निर्णय घेवंक नसो. We should not go on to speak. आमी चड न्ही चड उलोवंक वचूं नसो. But when we are very calm, पूण केन्ना आमी चड शांत आसता we have to do our calm. तेन्ना आमी आमचें कार्य करीचें. Everything is depend on our action. सगळी संगती आमच्या कार्याचेर होंदून आसात. Reacting is not right thing. आमी खंयचेय सक्तीक पाटी जबाब दिवचे ते बरी संगत न्ही. But responding is a right thing. आमी फकत जबाब दिवचे ते बरें आसा. In any of the situation, खंयच्याय परिस्थितींत when we are toxic with this emotion of anger, जर रागाचे ह्या भोगण्यातून आमी जायते कठीण जाता respond. तेन्ना तुमी फकत जाप दिया. Do not react. थंयसर कठीण उतरांनी तुमी जबाब दिनाकात. May God continue to bless all of us. देव निरंतरी आम्हा सर्वांक आशीर्वादित करूं.
Lord, our loving Father, praise and thank you for the gift of life that you have given to us. Gift of wonderful creation that you have in us. Thank you for giving different types of emotion in our life. We also thank you for giving us this emotion of anger. Lord, we ask you to help us to handle this emotion of anger in our life. At times we get angry, at times we react, at times we speak words that are not okay, words that are bring harm in others' life. Help us to be united and guided by your Spirit. Thus we also may become a righteous people and getting righteous anger, so that oneself and others may be helped and healed. We make this prayer through Christ our Lord. Amen. Sacrament, sacrament, sada sarga stuti pavo sasna cha sasna. Sacrament, povin, o sacrament, povin. Sada sarga stuti pavo sasna cha sasna. Sacrament, povin, o sacrament, povin. Sada sarga stuti pavo sasna cha sasna. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें प्रत्येक आमच्या मदीं आसलो फादर सेबेस्टीन, आमी काळजांत तांकां देव बरें करूं म्हणया. प्रत्येक तरान आज सांजेर विशेष मांडावळ सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च बँड्रा इश्ट म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष तेलोवणी आसतली, विशेष आराधन. प्रत्येक फादर डॅनी आसतलो, फादर सेबेस्टीन आसतलो, फादर सुनील विकट पाद्री ह्या स्वता आसतले. ह्या आराधनाक जण एकले भाग घेवया. तशेंच आज कुवेरची 11ची रितीर जावन आसा. म्हज्या मोगाचें न्हू येया व्हडा संख्येन भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक विशेष मागणें ह्या जाग तकले हातून मागताले. त्या तरणाट्यांक जण एकला तरणाटे सांगा येया आनी समेची सकत अनुभव करा. म्हज्या मोगाचें न्हू तशेंच विशेष मांडावळ आज हर एका पिढे वता ती गरजे वता विशेष मागणें सांगा एकामेकाक आनी 11चे रितीर सांगा. म्हणून पवित्र आत्म्यान भरोवन तुमचो वावर फळादीक जावं दी. तुम्ही हातागाले काम पावता पावूं दी. सर्गींचे आशिर्वाद ग्रेस्काय तुमच्या जिवितांत देवून येवं दी म्हणून आमी मागता. तशेंच ब्रेस्तार म्हज्या मोगाच्या शुक्रार फाल्यां सकाळी 9 तावन 5:30 वरां पर्यंत होली फॅमिली चर्च, त्या सुवातेर ब्रह्मावार, त्या सुवातेर म्हज्या मोगाचें न्हू 1 डे बायबल कन्वेन्शन सकाळी जॉयल प्रत्येक फादर फ्रँकलिन आनी फादर क्लिफर्ड आनी तशेंच बिस्पाचे मीस दनपर आराधनाक त्या सुवातेर हांव आसतलो. येया सोम्याच्या उतराची सकत अनुभव करया, दैवीक गुण जावची सकत अनुभव करया आनी एकामेकाक सांगा. म्हज्या मोगाचें न्हू परतून अनाउन्समेंट करता आसा की हांव डिसेंबरच्या 4 तावन 8 तारीख पर्यंत विशेष मांडावळ रितीरेची आद्वेंताची रितीर बारीन येया. तुमच्या कुशीन शेजारी कोणी आसा तुमकां लागीं जाता जावं फुरो बारीन वेगवेगळी विजा मेळटा. ह्या 5 दीस रितीरेन भाग घेया. पिडेस्तांक, फायनान्स प्रॉब्लम सांपडल्यांक, रिणांत सांपडल्यांक, कश्टान आसल्यांक, जण एकल्यांक आज आमी आपोवणें दिवन आसा. 5 दीस त्या सुम्या सांगात रावया आनी थोडे कावन्सिलींग त्या स्वता आसतले कोणा मेळूंक जाय मेळयेत. त्या खातीर म्हज्या विशेष रितीन सुमेची सकत 4 तावन 8 तारखेच्या 5 दिसांची रिट्रीटीन वर्ती सकत आमी अनुभव करया. सुमेची कृपा आमी मागून घेवया. मागया एकामेका खातीर. परत आमी 4 टेस्टिमनी आयकुया. हांव मंगळूरतां उलयतां.
हांवें ब्रदर प्रकाशाचे मागणें आयकल्या मागीर म्हाका मस्त उपकार मेळ्ळ्यात. पयल्यान पयलें म्हज्या धुवेक नीट एग्जामांत बरें रँक मेळ्ळें आनी MDSांत ताका गव्हर्मेंट सीट मेळ्ळी. दुसरें, म्हाका म्हज्या कामांत प्रमोशन मेळ्ळें. आनी तिसरें, म्हज्या न्हवऱ्याक रीण फारीक करूंक देवान वाट दाखयली. इतले पुरा उपकार देवान म्हाका केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां. अर्गां जेजो, होगलाप जेजो, महिमा जेजो, जय जय जेजो, हालेलुया. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक म्हजे खातीर मागल्या खातीर हांव मस्तू देव बरें करूं म्हणटां. देव तांकां ताच्या विस्नार आशिर्वाद भरून दी म्हूण मागता. ग्रेगरी कुडियाळतावन उलयतां. सुमार 2 म्हयन्या पयलें अमेरिकेच्या फ्लोरिडांत व्हड एक सायक्लोन आमच्या रासामून कळीत जालें. थंयसर आमची भुरगीं वस्ती करतात. आमी बियान डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक मागोवंक विनंती केली. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी तें म्हणूनच आसल्या. हेर कडेन मस्त नश्ट जालो तरी आमची भुरगीं आसले कडेन कांय नश्ट जायनासतना दुसऱ्या वाटेन तें पाशार जालें. येदे व्हड अजाप केल्ल्या देवाक आमी काळजांत धांवन अर्गां दिता. दुसरी साक्ष, आमी ऑक्टोबरांत ऑस्ट्रेलियाक भायर सरल्या. त्या गांवांत इमिग्रेशनाचे आनी कस्टम्साचे भार स्ट्रिक्ट आसात म्हूण आमकां मस्त टेन्शन आसलें. ह्या वेळारय आमी डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक मागोवंक विचारलें. तांणी आमकां देवाचें उतर दिलें. आमी तें रिपीट करनासल्या. पूण कितेंच तोंदरे नासतना आमी वचून बऱ्या तरान फाटीं आयल्या. येदो व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी काळजांत धांवन अर्गां दिता. तशेंच आमचे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी प्रेयर ग्रुपाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. तांकां देव बरी भलायकी दिवन दी. तांचे मिसांव सगळ्या संवसारार विस्तरून दी म्हूण मागता. अर्गां तुका बापा, होगळाप तुका जेजू, जय जय तुका पवित्र आत्म्या. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव शांती. हांव UKतावन उलयतां. हांव म्हज्या एक फ्रेंडाच्या काजिनाची साक्ष दिवंक आशयतां. म्हज्या फ्रेंडाचे काजीन 2 म्हयने पयलें स्टेर केसींतल्यान पडून तांच्या UK कॉलेज कॅम्पसाच्या स्टेर केसींतल्यान पडून तकले कठीण मार जाल्लो आनी तशेंच तें मस्त 1 म्हयन्या म्हणसर वेंटिलेटरार आसले. तें पडून 2 दिसांनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें आनी तांचे कडेन मागूंक सांगिल्लें. तशेंच तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांवें रिपीट केलें आनी म्हज्या फ्रेंडाकय दिलें आनी ताची सर फॅमिली तें रिपीट करनासली. आतां 2 म्हयने जाले. 1 म्हयनो पयलें ताका वेंटिलेटरांतल्यान काडलें आनी ताच्या मागीर तें स्लोली इल्लेशें उलोवंक लागलें. तशें आतां चलून इल्लें रिकग्नायजनूय करता आनी उलोवंक आनी प्रायला ट्राय करनासा आनी मनशांक आनी प्रायलें समजोवंक करनासा. तशें इतलें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ताचे खातीर मागिल्ल्या सर्वांक ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या सर टिमाक हांव देव बरें करूंक म्हणटां आनी देवाचे विस्नार आशिर्वादां तांचे पडून दी म्हूण मागता. थँक्यू ब्रदर. थँक्यू जीसस. प्रेज जीसस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव उडपीतावन जेजून म्हज्या जिवितांत केल्ल्या अजापा विशीं साक्ष दिवंक कशी व्हरता. साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक जेजू लागचे बगसाणें मागता. म्हजी पयली साक्ष, म्हाका जॉयंटान मस्त पेन आसले. ते दडा हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडिल्लें. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. Psalm chapter 119 verse 113 and Psalm chapter 119 verse 134 and 35. हे सदांच रिपीट करनासली. आतां म्हजी दूख कंप्लीट करून जाल्ल्या जेजू काळजांतल्यान अर्गां दिता. म्हजी दुसरी साक्ष, हांवें कामा खातीर ट्राय करनासली. आतां म्हाका बरें काम फावो जालां. ह्या पसती जेजू काळजांतल्यान अर्गां दिता. म्हजी तिसरी साक्ष, हांवें बरें भाड्याचें घर मेळच्या पासत मागल्लें. आतां म्हाका बरें भाड्याचें घर फावो जालां. ह्या पसती जेजू काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच जेजून म्हज्या जिवितांत साबार ल्हान व्हड उपकार केल्यात. ह्या सर उपकारां जेजू काळजांतल्यान अर्गां दिता. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या सगळ्या टिमाक हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तांणी आमकां देवाचें उतर धाडून सर रितींनी आमकां मागोवंक शिकयल्ल्याक हांव तांकां काळजांतल्यान अर्गां दिता. थँक्यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.